तुमचें नांव सांग. बेबी बेबी. बेबी पाडन. हय तर काल तुमी हांगासर दोनांक कितें रातच्या दोनांक हांगासर येयली आनी मागीर तुका उलटी जाल्यो हांवें आयकलां. तो पोटान मातशें म्हाका बरबडले सारखे जाले वासान आनी मागीर उलटी येयली. उलटी येयली आनी म्हाका कांयच नाका अशें जालें. मागीर हांगाच मागीर रावली न्हिदलें हांव हांगा. म्हाज्यान कशें उलोवपा बी जायना आनी कांयच जायना. ते पयले फावट तुका उलटी येयल्यो हय पयले फावट. पयले फावट इतलो म्हाका वास कसलोच कसना. सोंसना. ना. हय आनी आतां कितलो तेंप जालो हो वास हो येता. असो वास येवपा लागले आतां खूब तेंप जालो न्हू. एक जातली वर्ष तरी जायत येयलें आमकां. आमचें कशें आतां हे सायडीक घर न्हू. आमकां सारको वास आमच्या घरांत. तुमी चड लागीं हा. हो सारकी लागीं हा. लागीं हा. तेका लागून तुमकां तो इतलो चड वास येता. हय म्हाजे चेडूं येयले काय म्हाजो तो धाकटो चेडो आहा तो म्हणटा म्हाका कसलो वास येता वास येता वास येता म्हणून जेय सुद्दां ना तो. मागीर हांगा येय बी ना तो. आतां येयना. ना वासाक लागून. आतां इतलो वास आहा तुमचो की तुमकां हांगासर रावपाचें नाका कशें दिसता. ना आमकां रावपाचें अशें ना दिसता. घरांत तर रावपाचें ना. आमी खंय गेली जाल्यार तेवढे रानांत सुद्दां रावपाचें दिसता. तर म्हण हांगा घरा कडेन येयली की आमचें सामकें पोटान घालपाक गेल्यार उलटीच म्हाका तरी उलटीच येता. म्हणून घाणीन घेवपा जायना म्हाजे कडेन. फाटल्यान रोड आसा पळय आतां ह्या रोडांतल्यान तो कितें हें हाडटा तेजो माल. ना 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 एकूच रोड हो. फॅक्टरीतले सामान ते खंय विकपाक बीन व्हरता ते अशें हाडटा. हे सायडल्यान हाडटा मागीर तेन्ना जेन्ना हाडटा पळय तेन्ना आनीक वास येता तुमकां. आनी भरपूर खूब वास येता. वासा शिवाय रावपा जायना. सो तुमी जेन्ना अधिकाऱ्यांक तुमी हें केलें कागाडी दिल्यो जाल्यार ते एक्शन घेयना तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें. ते आतां कितें म्हणून आतां आमी सांगले कोण आमकां हेच करिना. आमी सांगता हा करता फाल्यां बंद करुया वोगी रावा आमी करता आमी आसा न्हू आमी करता म्हणटा पूण कांय आवाजूच करिना. तर आतां तुमी कितलो तेंप पासून रावतली हांगा बसान. आमी हे बंद करीसर आनी ही फॅक्टरी हालयसर आमी हांगाची हालची ना. आमी कशीच वचना. तुमचे हिंगचे स्थानीक आमदार तुमकां सपोर्ट करता हेच्या बाबतींत. ना ते ना सपोर्ट आमकां करता पूण तेका करता काय ना तो आमकां खबर ना. तुमच्या बरोबर आहा तो. होय आमकां आहा.